क्षेत्रफळाच्या चरणाकडे नमन वंदन करून या व्यासपीठाक वंदन करून आमचे जे पंचायतन आसा ह्या पंचायत पंचकृषीतले तरी शांतादुर्गा सांगेली पंचायत तुझ्या गाराण्यांत एक गजाल नमूद आसा ती अशी 12 जणांक जापेक घेवन आणि क्षेत्रफळाक सामील करून क्षेत्रफळाक सामील कर गे म्हाजी दयाळे असो एक उल्लेख आसा क्षेत्रफळ देवाचो. म्हणजे आमच्यान एक गजाल हांगा प्रकर्शान नमूद करूंक शकता ती अशी की ह्या पंचकृषीत खंयचेच कार्य हें क्षेत्रफळाच्या साक्षी शिवाय जायना. हें आमचो तुकाराम बाब जो गाराणी सांगता ताका बेस बरें खबर आसतलें. तर त्या ह्या क्षेत्रफळाच्या चरणा कडेन परत एकदां हांव वंदन करता आनी ह्या व्यासपीठाचेर खास करून ह्या भंडारी ज्ञाती बांधवांच्या खास अशा ल्हानशा मेळाव्याच्या संदर्भात पदाधिकार ग्रहण सोहळ्याच्या ह्या संदर्भात हो जो कार्यक्रम आयोजित केला त्या ह्या सोहळ्याचे प्रमुख पाहुणे आणि क्रांतिकारी विचारसरणीचे व्यक्तिमत्व श्री सन्माननीय प्रदीप घाडी आमोणकर, बिचोली तालुका भंडारी समाजाचे अध्यक्ष श्री आनंदबाब नार्वेकर, श्रीयुत कांदोळकर, मनोज कुमार घाडी, माझे मित्र श्री लक्ष्मण गुरव, श्रीयुत मांद्रेकर, त्याचबरोबर उपाध्यक्ष, नवनिर्वाचित महिला गटाच्यो ज्योत्स्ना वाघ चिंबळकर आणि त्याचबरोबर ह्या वेदीचेर ह्या व्यासपीठाचेर उपस्थित आसात सत्कार मूर्ती आजच्या या समारंभात जो गौरव झाला ते चंद्रकांत बाब मयेकर, भिंगो पेडणेकर, मागीर दत्ताराम बिचोलकर आणि तुकाराम घाडी. सुंदरशा कार्यक्रमाक सुरुवात झाली आसा. समयीक मांगल्याचे प्रतीक आशिल्ले समयीक प्रज्वलीत करून ह्या कार्यक्रमाची सुरुवात जाल्ली आसा. इश्टानो, पयलेच फावट समाजाच्या व्यासपीठार हांव उपस्थित आसा. आनंद नार्वेकरान ही संदी दिल्या. संदी खूब फावटी आयिल्ल्यो खास करून आनी त्याच बरोबर हांव नांव घेवपाक विसरलो म्हजे मित्र आनी गोवा सरकारच्या म्हायती संचालनालयाचे अधिकारी आणि पत्रकार श्याम गांवकर तांचो हांव उल्लेख करपाक विसरलो. म्हणटकूच बऱ्याचश्यो संदी ह्या व्यासपीठाचेर उपस्थित रावपाच्यो येयल्यो पूण मुद्दाम म्हणून ते टाळ्ळे वताले इतक्याच खातीर ज्या विचारसरणींत आमी आज पर्यंत आयले आमची विचारसरणी खंयची आशिल्ली, आमी व्यासपीठ खंयच्या व्यासपीठाचेर आमी उबे रावताले, जी क्रांतिकारी विचारसरणी घेवन आमी फुडें सरले. मानवती तुका एकच आहे, मानवती तुका एकच आहे, नीच नकोनी उच्च नकोनी. मानवती तुका एकच आहे, नीच नकोनी उच्च नकोनी. हाच आपला धर्म खरोखर, हीच आपली शाश्वत वाणी. मनीस धर्म, जात पात धर्म हे सगळ्यात फाटो दिवन मनीसपणान मनशा कडेन मनीसपणान वागपाचो अशी जी विचारसरणीन आमी आज पर्यंत हांगा आसात. पूण
ह्या व्यासपीठाचेर येवपाचो आनी व्यासपीठ स्विकारपाचो आज वेळ आयला. वेळ इतक्याक लागून की संविधानान लोकशाहीच्या प्रक्रियेन निवडून आयिल्ले लोक तांच्यांनी जात पात ह्या विशया कडेन व्हडलेशी गांभिर्यान पळोवंक जायना. तांच्या खातीर सर्वसमावेशक समाज जो आसता तो समाजाचें तांच्यांनी प्रतिनिधित्व करपाचें आसता. पूण जेद्या वेळार अशे लोक विकृत तरेन जातीयवादाक चड म्हत्व दिता तेद्या वेळार म्हाकाय खंय तरी दिसता की हांवें म्हज्या कुळाक, म्हज्या ज्या जातीन हांव जल्माक येयला, ज्या समाजान हांव, ज्या ज्ञातीन हांव जल्माक येयला त्या हेजें हांवें खंय तरी कार्य करपाक जाय. एक्चुली हांव श्याम केन्ना उलयतना आमी उलयता, व्यासपीठाचेर केन्ना उलयनाशिल्लो की आमकां आमच्या समाजाचो अभिमान आसा आनी तो अभिमान आमी चार चौगा कडेन बसता तेन्ना सदांच उलयताले. ह्या समाजा बद्दल नितांत आदर आनी प्रेम आनी अभिमान आसा. पंडित महादेव शास्त्री जोशी, एक विद्वान संस्कृत पंडित, एक इतिहास संशोधक, हेंच्यांनी भंडारी समाजाचे मूळ सांगला. भंडारी समाजाची उत्पत्ती तांणी सांगल्या. ती उत्पत्ती अशी आहा. एक त्या टायमार थंय एक व्हडलो तिलकासूर म्हणून एक दैत्य आशिल्लो. एक व्हडलो दैत्य, अक्षरशः समाजान तो त्रास करता, त्रासदायक अशें असो दैत्य आशिल्लो, राक्षस आशिल्लो. ह्या तिलकासुराक महादेवान घाण्यान घातलो आनी तो घाणो ओडपाची जबाबदारी दिली नंदीक. नंदीक सांगलो तूं घाणो ओड म्हणून. जाल्यार त्या तिलकासुराच्या वध करपा खातीर जो घाणो नंदी ओडटालो तो घाणो ओडटाना नंदीक अक्षरशः नाका जालें. अक्षरशः ताका सामको ताजी संपूर्ण शक्ती जी आसा ती शक्ती पणाक लागली. आनी हें पळोवन महादेवाक घाम फुटलो, शिवशंभोक जो घाम फुटलो आनी ताज्या एक जे हेर कपलाचेर जो घाम आयले, जे बिंदू आयले घामाचे, त्या बिंदूंतल्यान खंय एक पुरुश जल्माक आयलो. त्या बिंदूंतल्यान एक पुरुष जल्माक आयलो. तो पुरुष म्हळ्यार भावगूण. हो भावगूण म्हळ्यार भंडारी समाजाचो मूळ पुरुष अशी आख्यायिका आमचे महादेव शास्त्री जोशी हांच्यांनी सांगिल्ली आसा. भंडारी समाज ज्याची उत्पत्ती जेद्या वेळार अशे तरेन पळयता तेन्ना तेजो आमकां अभिमान आनी आदर आनी गर्व दिसपाक पावता. अशी उत्पत्ती खंयच्या समाजाची कोणी केन्ना सांगलेली आसा अशें म्हाका दिसूंक ना. तर सांगपाचो उद्देश असो आसा की भंडारी समाज आमी म्हणटा गोंया पुरतो हो मर्यादीत ना. सादारण जी बंगालची किनारपट्टी आसा, बंगालची किनारपट्टीची गुजरातच्या किनारपट्टी पर्यंत भंडारी समाज विखुरलेलो आसा. कत्ते, मागीर गवड, देवकारी, शेषपंथीय उर्फ शिंदे, मोरे असे वेगवेगळे भंडारीचे पंथ आसात. भंडारीचे वेगवेगळे हितूंच्यो पोट जाती आसात. पूण गोंया भितर हो समाज सामको प्रकर्शान जाणवता. ज्या हांणी हो समाज ज्या जाग्यार हो समाज आसा त्या जाग्यार एक उदरगतीची वाटो दिसता. म्हणजे हो समाज जो आसा, भंडारी समाज जो आसा तो सदांच उदरगतीचो विचार करपाचो समाज आसा. कट, कारस्थान, षडयंत्रां हे शब्द भंडाऱ्या कडेन सहजी ना. म्हणजे भोवचे पयलींचे लोकशाही येवच्या पयलीं देशाच्या स्वातंत्र्या पयलीं वेगवेगळी राज्यां आसलीं आसत आनी ह्या वेगवेगळ्या राज्यांचे जे भंडार आसा, खजिनो जो आसा तो खजिनो सांबाळपाचें काम कोण करताले? हे भंडारी करताले. म्हणून ते भंडारी राजाच्या विरोधान जर समज बंड जाले तसा खातीर राजा जो आसा, राजाचे कडेन भंडारी हो सदांच प्रामाणीक आसतालो. खंयचोय राजा आसो तो, त्या राजा कडेन भंडारी हो सदांच प्रामाणीकपणान काम करतालो आनी त्या राजाच्या अगेन्स्ट कितें
विरोधान जर कितें कोणी तयार जावपाचें बंड करपाचें जालें जाल्यार तेज्या वेळार तो बंडहारी तो भंडारी अशे तरेच्यो व्याख्या भंडाऱ्या बाबतींत सांगलेल्यो आसा. भंडारी हें नांव शब्द आमकां सहज आमी वापरतात. सहज आमकां भंडारी मरे. काल हांवें म्हाज्या फेसबुकार एक पोस्ट घातला. हय गा हांव कास्ताचो कुरवाडी. हांव कास्ताचो कुरवाडी पूण म्हाका म्हज्या अभिमान आसा कुळाचो. मेळ्ळी स्वार्थाची वाडी म्हणून विसर्जना कूळ अशे तरेचो अर्थाचो तो पोस्ट आहा. पूण सांगपाचो उद्देश कितें की ज्या समाजान आमी जल्माक येयल्या हो कारापूर गांव. ह्या कारापूर गांवांत आमी जवळ जवळ भंडारी आसा ते 95% भंडारी आसा म्हणून 95% भंडारी आसा ज्या गांवांत. त्या गांवांचे आमी हे प्रतिनिधित्व करतात. म्हणटकूच ज्या शिवाजीच्या महाराजाच्या दरबारान सुद्दां जे आरमार सांबाळपाचो तो मायनाथ भंडारी नासलो जो नौदल प्रमुख आसलो. आनी एक गजाल लक्षात दवरा की इतिहासांतल्या जे जे राजे जाले तुमकां सांगलें की भंडाऱ्यांनी भंडार सांबाळ्ळे. भंडाराचो जो मुखेल असलो भंडाराच्यो चालव्यो ज्यो भंडारा कडेन आसल्यो भंडारी समाजा कडेन. आनी जंय विश्वासघात करपाचो बेईमानपणा करपाच्यो चड संदी आसता. कारण धन दौलत जे आसता ऐश्वर्य जे आसता वैभव जे आसता राजाचे तेजी लुटमार करपाची संदी कोणाक आसली चड भंडाऱ्यांक आसली. कारण तेजे चालव्यो आसल्यो. पूण इतिहासांत असो एकूय दाखलो ना खंयच्याच राजाच्या दरबारान भंडाऱ्यान चोरी केली. हें आमी अभिमानपूर्वक नमूद करूं शकता. कारण आमचे कडेन चालू आसले आमी ते कितेंय करूं शकता आसले. पूण ते तशें आमच्या पुर्वजांनी ज्या वाड वडिलांनी जेंचे आमी वंशज आसा तेंच्यानी अशें केन्ना केलें ना. म्हणून आमकां ह्या समाजाचो आमी अभिमान बाळगप जाय. आमकां दिसता मुंबय आज खूब प्रगल्भ सिटी. मुंबय शहर सामकें अक्षरशः वैभव संपन्न शहर. ह्या वैभव संपन्न जे शहर आहा मुंबय आमी म्हणटात की कोळी समाज खंय थंयसरलो मूळ समाज. म्हाका मान्य ना. कोळी समाज आसा तो मूळ थंयसरलो पूण कोळ्या बरोबर भंडारी समाज थंयसरलो मूळ आहा. कारण ज्या तरेन हें मुंबयचें जे आधुनीकरण जालें ते 1931 ह्या वर्सा ब्रिटीश जो गव्हर्नर आशिल्लो जेराल्ड म्हणून तांणी 1931 जी शिरगणती केल्ली त्या शिरगणतेनुसार कोळी समाजा परस भंडारी थंय 6 कोटींनी फुडें. म्हणटकूच आमकां एक गजाल मान्य करूंक जाय आनी आमकां कटाक्षान आमी ती मान्य करची पडटली की भंडारी सुद्दां हे मूळ खंयचे मुंबयचे आसले. म्हणटकूच रत्नागिरी भागांत तर भंडाऱ्यांची अक्षरशः सामकी मेजॉरिटी आसा. अशा समाजाचे आमी प्रतिनिधित्व करता. आमी गोंयांत जे गोंय ह्या देशांतलें एक आधुनीक राज्य आसा. सामकें फुडारलेलें राज्य आहा. खंयच्या बाबतींत शिक्षणाच्या बाबतींत औद्योगिकरणाच्या बाबतींत आमी औद्योगिकरण तशें म्हणना पूण फुडारलेली जी राज्य आसा तितून गेल्या वेळार आमकां हातीच्या बोटार जी राज्यां मेजपाची आसा आनी खास करून बारीक राज्यां तितून अग्रक्रमांक गोंय राज्याचो आमकां उल्लेख करचो पडटलो. आनी गोंय राज्यांत जे पर्यटक येतात ते पर्यटक मागीर विदेशी आसूं देशांतल्या विविध भागांतले आसूं तेंचो सदांच एक हें आसता कितें आसता की गोंयचे लोक म्हणटा पळय आपूण खूब ह्या देशांत सगळ्याक भोंवलो पूण गोंयांत इतके लोक आपणाक खंय मेळूंक ना. गोंयांत इतके बरे लोक आपणाक तो खंय मेळूंक ना अशें तेज्या वेळार तो म्हणटा. तेजें क्रेडीट कोणाक वता? हांव प्रकाशन आनी कटाक्षान सांगता तेजें क्रेडीट जें आसा पळय तें भंडारी समाजाक वता. कारण भंडारी समाज जो आहा तो भोवसंख्येन आसा. हें क्रेडीट जालें. फाटली चंगळ सामकी जाल्या. पूण तुमी जे जाल्यार 30-40 वर्सां आमच्या बाळपणांत आमी जे जाल्यार पळयताले आमची सोयरे बिरे आहात ती सायडीन कलांगूट म्हूण शिवोले म्हूण हे जे भाग आसात कलांगूट शिवोले कानोळे
सालिगांव हे भंडारी इतके इमेजॉरिटी आशिल्ले गांव हे आणि ह्या गांवांत भंडारी आणि कॅथलिक क्रिस्तांव लोक आणि भंडारी लोक अत्यंत सामके सामंजसान गुण्या गोविंदान सामके नांदताले म्हणजे खंयचेच तरेचे केन्नाच तेड निर्माण जावना ह्या दोन हेज्यातून कारण आमी पळयल्या तांचे कडेन जेद्या वेळार ह्या क्रिसमस आसतालो नाताळ आसताले तेद्या वेळार आमचे सोयरे जावं हे भावबंदे तेंचे घरा कडेन वताले तेंचे लोक आमच्या चवथीक दिवाळेक आमच्या कडेन येताले आनी अशे तरेन भावबंदी आसली हें कित्याक लागून जातलें तर मुळांतूच भंडारी समाजाक तर एक जो हें आसा की सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचो तो गूण भंडाऱ्याक उरलो आसा गोंयांत जो बहुजन समाज आसा त्या बहुजन समाजाचें नेतृत्व आज भंडारी समाजाक करपाची गरज आसा आमी परत परत जे सांगता आत्ताच्यो गजाली आमी सांगता की हे सगळें जर करतलो जाल्यार त्या समाजाक राजकीय पाठबळ मेळप खूब गरजेचें आसता राजकीय पाठबळ म्हणजे कशें की हांव तुमकां एक उदाहरण दिता आतां हांव एकटिशा समज हांव एक वयर सरूंक सोदतां म्हाका एक वयर सरपाक जायो जाल्यार हांव म्हाज्या सायडीक पळयतलो हांव शामान पळयतलो हांव प्रदीप घडये आमोणकाराक पळयतलो की म्हाका बाबा शामान कितें बरें गुण आसा ते हांव घेतलो निश्चितच घेतलो प्रदीप घडये आमोणकारान कितें बरें गुण आसा ते हांव निश्चितपणान घेतलो तशेंच समाज म्हणजे ज्या वेळार आमी समाजा कडेन पळयता तेज्या वेळार समाजान आपल्या सरावंडींग आपल्या चोफेर आजूबाजूक पळोवपाचें आसता हांव तुमकां एका समाजाचो उल्लेख करून दिता की गोमंतक मराठा समाज आमकां ज्या तरेन पार्श्वभूमी आहा आमच्या फाटल्यान जे तरेन एक इतिहास आसा तसो व्हडलो इतिहास ह्या समाजा फाटल्यान नासलो व्हडली पार्श्वभूमी ऐतिहासीक पार्श्वभूमी जावं सांस्कृतीक परंपरा अशी कांयच नासतना आज हो समाज एका हांणी वयर सरलो कित्याक वयर सरलो खंयच्या कारणाक लागून वयर सरलो समाज हेज्या फाटलें कारण कोण तेन्ना विचार करिना त्या समाजा कडेन आमच्या समाजान पळोवपाची गरज आसा कित्याक पळोवपाची गरज आसा तो ज्या तरेन तो फुडारलो समाज आसा कारण सगळ्या क्षेत्रांत वावर करपी तेंचे कडेन लोक आसा हें कित्याक घडलें तर त्या समाजाक तेज्या वेळार राजकीय पाठबळ मेळ्ळें भाऊसाहेब बांदोडकराच्या रुपान भाऊसाहेब बांदोडकरान जेद्या वेळार पयले मुख्यमंत्री पदाची जबाबदारी घेतली तेज्या वेळार ह्या समाजाक एक आधार मेळ्ळो म्हणटकूच हो समाज आज नावलौकीक मेळोवंक पावलो हेजें कारण राजकीय पाठबळ म्हणटकूच आज जेद्या वेळार आमी खंय म्हणटा आमी जय भंडारी म्हणटा नाका जय भंडारी खंय म्हणूंक जाय पळय थंय आमकां म्हणपाची जाणत ना आमी जय भंडारी खंय म्हणपाक जाय जंय गरज आसा नाजाल्यार लोक आमचे जय भंडारी न्हू मस्करी भंडारी म्हणटात कारण आमी खंय जातीयवाद करपाक हयची एक्चुली आमच्या खंय मनान हितून खंय जातीयवाद नासता पूण लोकांक आमचो मॅसेज कितें वता आमी जातीयवादी हो चुकीचो हे चुकीची पद्दत आजच्या आधुनिकरण आजच्या मॉडर्न युगांत ही चुकीची पद्दत जंय कारण ते लोक आपापल्या ज्ञातीच्या संदर्भात त्यांच्यो ज्यो भूमिका असतात तांच्यो त्या समाजाच्यो कोर कमिटी असतात त्यो कोर कमिटीनी कांय डिसिजनां घेतात जे कांय निर्णय घेतात ते निर्णय सर्वसामान्य लोक पाळटा म्हणजे तितकी जबाबदारी आसता आनी ते सगळेच लोक पंडीत जावंक शकतात ह्यो गजाली ना अश्यो गजाली आसूंक जायना समाजाचो जर उत्कर्श जातलो आनी समाज जर फुडें वतलो जाल्यार आतां उद्योगाच्या क्षेत्रांतले उद्योगाचे हितून म्हाका कांय गणित कळना तितून म्हाका कांय व्हडलें कळना तेज्या वेळार हांवें प्रदीप घडये आमोणकराचें आयकूंकच ना कारण त्या क्षेत्रांत तेणी वर्चस्व मेळयिल्लें आसा त्या क्षेत्रांत तेणी एक्सपर्टायज मेळयिल्लें आसता ह्यो गजाली जेज्या वेळार समाजा कडेन येतल्यो तेज्या वेळार हो समाज प्रगल्भ जावपाक उशीर जातलो जेज्या वेळार हांव राजकीय पाठबळ म्हणटा कारण कितें हाजेर वचत जर तुमी खंय कोणूय गेल्यार तुमकां सांगतले की खंयच्याय राजकीय पक्षाची गोंयांत दिशा आनी दिका ठरोवपाचें काम कोण करता जाल्यार तो भंडारी समाज करता कारण भंडारी समाजा कडेन तितकी मेजॉरिटी आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जेज्या वेळार आमी सर्वस्व एका पक्षा खातीर दिता तेन्ना त्या पक्षाचें नेतृत्व कोण करता हेजेर पळोवपाची गरज आसता ते आमी थंय आमी दुर्लक्ष करता आज भाऊसाहेब बांदोडकरा फाटल्यान भाऊसाहेब बांदोडकर लोकनेतो जालो लोकनेतो कित्याक जालो
तर त्याच्या वाट्यान संपूर्णपणान भंडारी समाज ठाणपणे उबो आसलो. एक गोमंतक मराठा समाजाक 2% लोकांक लागून तो नेतो जावना, ताका लोक नेत्याची हे मेळूंक ना. कित्याक मेळूंक ना? मेळूंक ना ती तर त्याच्या फाटल्यान भंडारी समाज उबो जातलो, तो प्रकर्षान उबो आसलो आणि तेजी पूर्णता हें असलें पळय ते भंडारी समाजाचेर जातलें. असो तरेन भंडारी समाजान एक आपलें हें निर्माण केल्लें आसा. ह्या 40 मतदारसंघा भितून भंडारी जे मतदारसंघ जे आसात 40 मतदारसंघातून जवळ जवळ 10 मतदारसंघ हे भंडारी म्हणून आमदार निवडून येऊ शकतात. उरल्या जवळ जवळ 12 मतदारसंघांनी 8 ते 12 मतदारसंघांनी भंडारी एक जो निर्णय घे थंय हे बदल करू शकता. अशे तरेची चित्र जेद्या वेळार ह्या समाज हें आसा की बांदव आसा त्या बांदवांनी विचार करपाची की ज्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी आमच्या समाजा कडेन पळयता. पळय म्हाका एकटो आमचो म्हजो एक खास मित्र सर्वेश नायक म्हणून आमचो सुपूर साखळी भंडारी क्रेडीट सोसायटी जाली तेच्या वेळार शाबलान म्हाका सांगलें, हांव निकतोच पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्लो, शाबलान म्हाका सांगलें तूं मातसो हांगासर राव म्हणून. जवळ जवळ 1.5 वर्स हांवें बीज पयशा शिवाय बीज पगारा शिवाय 1.5 ते 2 वर्सां भंडारी सोसायटीन काम केलें की थंय पगार बिगार कोणी कांय ना. हें सुद्दां योगदानूच आसा न्हू. हें योगदान आपूण कित्याक मानचें न्हू. तर हें कार्य कोणा खातीर आसलें तर तें भंडारी समाजा खातीर आसलें. म्हणटकूच कोणी कोणाचें योगदान हें करपाची हें तागडेन जोगपाची आज दीस उरूंक ना. कारण आनंद आसा. आनंद ज्या तरेन काम करता तुस्त आनी तोखणाय करता सारकें काम करता. आज तेजे कडेन तेणी दिसता एक हें घेतली पत्रकार परिशद घेवन तेणी एक आपली मागणी मांडली की मये मतदारसंघान 80 ते 85% लोक भंडारी असल्या कारणान हांगासर भंडारी समाजाचो उमेदवार दिवचो म्हणून कांयच चूक ना. बरी मागणी. खरें म्हणल्यार ही मागणी करपाची परिस्थिती आमचेर येता हें दुर्दैव. हें लोकशाहीचें दुर्दैव. कित्याक दुर्दैव की आमकां एक संवय जाल्या मयान आसना काय भंडारीचें व्यासपीठ हें पूण थोडोसो राजकीय हेका कित्याक दाट्यार बसून उबो येता खंयच्यो खबरी. एक पद आसा पळय की या मया म्हणजे कितें हे लोक समजल्या या मया म्हणजे इलेक्शन निवडूंक या म्हणून या मया म्हणून तशें न्हू तें या मया म्हणजे मयाच्या तयार या तुमी. हे लोकांक खुबश्या जाणांक दिसता की तांकां सपनां पडटात की मया म्हणजे अशें सामकें बेकार आसा. कुणीय वयचें कुणीय यावे टपली मारून जावे बोलूं नये गुपचूप राहावे. तशे तरेचें हें हांगासलें मये मतदारसंघाचें राजकारण आसा की लोकांक दिसता की 5 वर्सांनी हांगा आयलो की लोकांक मातशें चक्रयलें कोणाक चिकन मटन घातली की आपूण निवडून येयलो की आपले धंदे सांबाळ्ळे. अरे बाबा न्हू हे लोक आपलो टर्नओव्हर वाडयता धंद्यांचो. तुमच्या भांडवलाचेर तुमच्या आशिर्वादाचेर तुमकां चक्रून हे दीस फाटी घालात. अरे आमकां लोक म्हणटात धोपरांतले म्हणटात. ही धोपरांची धोपरान उरूंक ना ती तकलेन केन्नाच पावल्या म्हूण दाखयात. हें म्हाजें सांगणें आसा. ती धोपरान ना ती तकलेन पावल्या. हें केन्ना सांगतलें हे लोकांक केन्ना कळटलें. इलेक्शना टायमार खंय तरी गेले आनी चंगळ केली आनी आपलें मत त्या मनशाक दिवन उडयलें हेतून कांय अर्थ नासता. आज आनंद नार्वेकारान त्या दृश्टिकोनांतल्यान जी मागणी केल्या त्या मागणी खातीर आनंदाचें हांव अभिनंदन करता. अभिनंदन इतक्याकूच लागून की अशा तरेचो समाजा बद्दल गौरवास्पद आनी अभिमानास्पद कामगिरी जावपाक जाय. दुसरी गजाल आसा हो हें प्लॅटफॉर्म आसा तें दिवचल तालुक्या पुरतें आसा. दिवचल तालुक्या खातीर आसा. आनी आमचे कडेन एक रुद्रेश्वर संस्थान आसा. तुमकां सांगपाक आनंद जाता म्हाका की हें जें संस्थान देव दिवस की आमी कितेंय जरी जालें गोंयांत जरी आमी पुर्वे कडेन रोम आनी कितें जरी म्हटलें तरी सुद्दां गोंय हें देवतांची देवभुमी आसा. आनी देवभुमी कित्याक आसा तर तुमी आमचे कडेन वाड्या वाड्यार एक देवूळ आसा. वाड्या वाड्यार आमचे कडेन एक रंगमंच आसा. अशा पार्श्वभुमीचेर अशा हातून आमी संस्कारपूर्ण वातावरणांत आमी जगतात आनी ते संस्कार आमचे जाल्यात
हेजे व्हडले जाणट्यांनी दिल्ली संस्कृतीक परंपरा आमी फुडें व्हरतात जाल्यार म्हाका सांगपाचो एक आनी मुद्दाम हांगा नमूद करचें पडटा की ह्या सगळीं संस्थां जरी तुमी गोंयांची काडली जाल्यार ह्या संपूर्ण सगळ्या संस्थां भितून अत्यंत पावित्र्य आनी मोठी संस्थान नांव लोकांका पावूंक शकता ते रुद्रेश्वर संस्थान. म्हणटकूच त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न जावंक जाय. म्हाजे कडेन एक आयडिया आसा, म्हजे कडेन एक विचार आसा, जो विचार खूब वर्सांनी म्हजे तकलेन घोळटा. हांगासर आमचे प्रदीप गरीबाब आमोणकर आसात, श्याम गांवकर आसात, आनंद नार्वेकर आसात. जाय जाल्यार तुमी तुमच्या त्या कमिटी कडेन जे पदाधिकारी तेंचे कडेन हो विशय मांडूंक शकता. विशय असो आसा की तो विशय स्विकारचो जातलोच असो ना आनी एक म्हाजो विचार हांव मानता की तो एक वेळ म्हजो चुकीचोय आसूं शकता, तेज्या बद्दल म्हाका दुबाव ना. ज्या तरेन पंढरपुरात आषाढी एकादश जाता आनी आषाढी एकादशीक लाखो लोक थंय आसता आनी त्या पंढरपुरांत सकाळी फुडें जो पयलो अभिषेक करपाचो मान जो फावो जाता पळय तो थंयसरल्या मुख्यमंत्र्याक फावो जाता. तो मुख्यमंत्री सकाळी फुडें थंय येता 4 आनी आदले साहेब तो सकाळी फुडें येता आनी मुख्यमंत्री मागीर तो खंयचोय आसूं, तो खंयच्याय समाजाचो आसूं, तो येवन थंय पयलो हें ताका मान आसा. पूण म्हाका दिसता अशें की ह्या देवस्थानाची भरभराट आनी हे देवस्थानाक रूढी एक नवीन परंपरा आमी घालची जाल्यार आमी अशें करूं येता तुमच्यान जाय जाल्यार ते पदाधिकारी सांगूं येता की गोंयचो जो मुख्यमंत्री आसतलो ताका शिवरात्रेची आमी जे आमचे कडेन पयलो सकाळचे पर्यंत हें आसता तो पयलो हे मान आमच्यान मुख्यमंत्र्याक दिवन आमच्यान एक तशी एक रूढी परंपरा गोंयांत आमच्यान करूं येता. कारण अशी जर केलें जाल्यार हें संस्थान म्हणजे ताका एक वेगळो लौकीक प्राप्त जातलो अशें म्हाका दिसता. तुमची मतां कितें आसा तुमी पळयात. अशें म्हाका दिसता की ताका एक वेगळो लौकीक प्राप्त जातलो की त्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार जावचो, चर्चा जावची आनी चर्चे अंती मागीर निर्णय जावचो. अशे तरेचे तो तूं म्हणटा तें म्हाका बरो आसा, तो भाग आसा पूण ताजेर तूं हें करूंक जाय, विचार करूंक जाय. तो म्हाजे तकलेन आसाच विशय, मागीर आमी चर्चा करूया. तर भंडारी समाजाच्या ह्या व्यासपिठा वयल्यान कांय मुद्दे आनी कांय गजाली नमूद करतना भंडारी समाजाक अनेक लोकाभिमुख आनी दैदिप्यमान अशी व्यक्तिमत्वां दिली ज्यांचे गोंयच्या स्वतंत्र लढ्याकूच न्हू ह्या देशाच्या स्वतंत्र लढ्याक तांचें योगदान आसा. अशी खुबशी फक्त तांकां तशें नांवलौकीक तशी किर्ती तशी फावूंक जावंक ना. हें कित्याक जावंक ना तर एखाद्या समाजाचो एक तर कर्तृत्व वाद निर्माण जातलो. अशी आसात देश पातळीचेर अशी कांय व्यक्तिमत्वां आसात, अशे क्रांतिकारी कांय लोक आसात, तांकां त्या समाजान मोठे केले, तेंच्या ज्ञातीन तांकां मोठे केल्या. हांव अशी उदाहरणां हांव तुमकां दिवंक शकता मागीर उलयतना. तर ह्या गजाली फाटल्यान आमी जर रावत तर आमचो निश्चितच भरभराट जातली. ही भरभराट जावपा खातीर प्रत्येकाचे समाजाचें जें योगदान आसा तें योगदान गरजेचें आसा. तें मागीर रामराज्य उबें करपा खातीर त्या तरेचो वांटो जर ह्या समाजाच्या कार्याक आमी उबारी तर हो समाज ह्या समाजा कडेन नेतृत्व करपाचे अनेक लोक आसात जे प्रकर्शान ह्या हेजें नेतृत्व करूंक शकता. तर हांव ह्या क्षणाक दिचोल तालुकाचे पदाधिकारी आनंद म्हण, मांद्रेकार म्हण, कांदोळकार म्हण, घाडी त्यांचो संतोष करो हांचे हांव ह्या क्षणाक अभिनंदन करता आनी आभार मानता. आभार इतकेच लागून तांच्यांनी म्हाका ही संदी दिली, त्या निमतान म्हाका म्हजे विचार व्यक्त करपाक एक संद मेळ्ळी. हे आज जे हांचे हे जाल्यार सत्कार जाल्यार तांचे गौरव जाल्यार तांचें योगदान आसा, अध्यात्मीक योगदान आसा. आमचे 3 लोक आहात पद्मनाभ संप्रदायाचे, ज्या संप्रदाया कडेन म्हज्या कुटुंबाचो सामको लागींचो संबंद आसा. म्हजो बापूय आशिल्लो तो सदानंदाचार्याचो उपदेश आशिल्लो
तेज्या नंतर म्हजो भाव असो तो ब्रह्मानंद स्वामीचो उपदेश आसलो आनी ह्या लोकांचें जें कार्य आसा सत्कार्यपणे जाता जे सत्कारपणाचो जाता जेच्या कडल्यान सत्कार्य घडटा अशाच व्यक्तीचो सत्कार जाता त्याच्या सत्कार्याची नोंद जो समाज घेता तो समाज जागरूक आसा अशें आमचे आमी म्हणूं येता कारण आज जे आनंदान तांचो विचार करून तांचो जो सत्कार केला ही बरी गजाल आसा हें समाजाचें एक जिवंतपणाचें लक्षण आसा त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव परत एकदां सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी म्हजे दोन शब्द